भरपूर पावस पडटा तर तेजेरूच एक अपडेट दी आनी भरपूर पावस पडलेलो गोंयच्यान पावसान खूब नुकसान जालें गोंयभर आनी आजू बाजू गोंयच्या भरपूर पावस पडटा रेड अलर्ट सुरू जाला त्या शिवाय भुरग्यांक 12वी पर्यंत दिला कालच्यान जो पावस सकाळच्यान चालू जाता गोंयच्यान तो आतां पसून पडटा ऑल रिपोर्ट ताणें तोडल्या आनी आमचे सरकाराचे तर आसा पूण त्याच बरोबर पब्लीक नुकसान जें जालां तें खूब मोठ्या दर्जेन आसा लोकांच्या कुळागरांनी माडयो झाडां पडल्या त्या नंतर झोडोक जळ्या शेतां जीं रोविल्लीं ते शेतांत उदक पडटा जवळ जवळ अर्द मनीस उदक उरून उरला हें जर अशेंच उरून उरलें उदक जाल्यार संबंद शेत पिड्ड्यार जावं शकता अशी परिस्थिती आतां आमी अनुभवता हांव म्हाका धैर्य शक्ती दिवची देंवून आनी सगळीं कामां नुकसान भरपायचें आसा तें आमचे कडल्यान बरें तरेन करचें आनी हेची सुद्दां पावर डिपार्टमेंटान पावराचें नुकसान जावना शेतकऱ्यांचें नुकसान जालां बागायतदारांचें नुकसान जालां घरां मोडून आज सकाळीं म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी 3 जाण पारे मोडल्या म्हणून आयल्या 4 जाण पत्रे उडून गेल्या म्हणून आयल्या आनी हे पळयले नंतर फक्त इलेक्ट्रिसिटी किंवा PWDचें नुकसान आमी पळोवन उपयोग ना आमी सर्व क्षेत्रांतलें नुकसान कितें जालां तें सरकाराक इम्पॉर्टंट आसा आनी त्या खातीर सरकाराचो प्रयत्न आसतलो आतां हात घालून प्रत्येक मंत्री आमदार जे संघात आसा त्या शिवाय ओपोजिशनाकूय आमी रिक्वेस्ट करता कारण हें जें आपत्य आमचेर आयलां तें सगळ्यांनी मेळून ताका फेस करपाक जाय इन्क्लुडींग मिडिया आनी आमचे सगळे पत्रकार बंधूंनी त्या वाटेर ओडपाक जाय आनी खंय जर कितें तशें जालां जाल्यार आमच्याय निदर्शनां हाडून हें सगळें आमचे कडच्यान करून घेवपाक जाय